आज आम्ही हांगा जे जमल्या ते खंयच्या पार्टीच्या तर्फे किंवा एक खंयच्या मनशा खातीर अशें न्ही, तर सगळे जाण जे आमी आज हांगा आयल्या ते एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ह्या नात्यान आमी आज हांगा जमिल्ले आसा। हे प्रत्येक मनशाचो आनी प्रत्येक मनशाच्या फॅमिलीचो हांचो जीव वाचोवपा खातीर आमचो प्रयत्न हो चालू आसा। कारण हो जो पेडे जंक्शन आसा ज्या जाग्यार आमी उबे आसा, आतां कित्येक वर्सां जालीं हो हायवे जावन जे 4 लेनींग आसा ताजे 3-4 वर्सां पयलीं हो 4 लेनींग जाल्ले। आनी ताज्या उपरांत हे जे जंक्शन आसा ते अशें जंक्शन आसा की हाका मौत का कुवा सगळे जाण म्हणटा, डेथ ट्रॅप जाल्लो आसा। एक क्रिएटेड एक्सिडेंट प्रोन झोन हो जाल्लो आसा। कारण हांगा जर पळयत जाल्यार केन्नाय आमी पळयता की हायवे कित्या खातीर बांदता, हायवे ह्या गजाली खातीर बांदता की मेनली जी ट्रॅफिक मुवमेंट आसा ती सुरळीत जावची आनी दुसरें ताजे पर्याय हें काम आसता की एक्सिडेंट एलिमिनेट जावचे, की जावचेच न्ही एक्सिडेंट, हाज्या खातीर हायवे बांदिल्ले आसता। पूण आज हांगा जर पळयत जाल्यार हांगा एक्सिडेंट प्रोन सिटी एक्सिडेंट प्रोन सिच्युएशन जाल्लें आहा, ब्लॅक स्पॉट जाल्लो आसा। नितीन गडकरीन खुबदां सांगलां की ब्लॅक स्पॉटा खातीर आपणे पयशे दिल्ले आसा म्हणून हांगा कसलेंच काम करतना दिसना आनी लोकांक अशेंच सोडल्या। आनी हांगा जे आसा ते इतले एक्सिडेंट डेली जाता। आतां सुद्दां सकाळीं आमी थंय उबे आशिल्ले तेन्ना बाबडो एकल्या जाणट्याचो थंय एक्सिडेंट जाल्लो आसा। अशें हांगा एक्सिडेंट जायत आसता आनी जीव अक्षरशः मुठीन घेवन हांगच्यान आमकां वचचें पडटा। हांगा जे रावता तांचो जीव मुठीन घेवन तांकां वचचें पडटा। आमची फॅमिली हांगच्यान ट्रॅवल करता, बायल ट्रॅवल करता, भुरगीं ट्रॅवल करता, आवय बापूय जाणटी, म्हजो बापूय सुद्दां स्कुटर चलयता, तो हांगच्यान डेली वता। आमकां सदांच चिंता लागिल्ली आसता। अशा पद्दतीचें हे डेव्हलपमेंट हाका म्हणूंक शकना। हे सारकें अनप्लॅन डेव्हलपमेंट अशें हांगा जाल्लें आसा। हांवें आत्तां आयकलां की हांगा खंय CM आयला बार्देसान, श्रीपाद नायक आयला, आतां तो इलेक्शनाक वचूंक सोदता। हो प्रश्न हरशीं ताणें थंय पार्लिमेंटान मांडूंक जाय आशिल्लो, पूण तो सपशेल अपयशी ठरिल्लो आसा। आज रस्त्यार लोकांकूच देंवचें पडटा कारण आनीक पर्याय उरूंक ना। हाज्या फुडें आमी ठरयलां की जितले हांगा लोक आसा थंय आमी पॅम्पलेटां घेवन प्रत्येक घरांनी वचून तांकां ती पॅम्पलेटां दिवपाचें आसा आनी सगळ्यांक आवाहन करपाचें आसा की फुडल्या फावट मोठ्या संख्येन आमी हांगा जमपाचें आसा। आनी फक्त जमून आंदोलनूच करचें ना, जाल्यार दिशा ठरयतले की हांगा कितें केल्यार बरें। कित्याक थोडेशे उपाय लोकांनी सुचयल्ले आसा, पूण ते ठळकपणे आमी फुडल्या फावट मांडपाचें आसा आनी हांगा जी उपाय योजना करूंक मेळटा। कारण हांगा टेम्पररी पयलीं, कारण पर्मनंट करपाक मातसो टायम लागता हें आमकांय खबर आसा, पूण टेम्पररी उपाय योजना म्हणजे तुरंत हांगा करूंक जाय। कारण जर कला अकादमीचे 50 कोटीचें काम जे इतले इम्पॉर्टंट नाशिल्ले ते जर एक टेंडर नासतना वॉकआउटार दिवंक शकता जाल्यार हांगा जे टेम्पररी सोल्युशन आसा ते फाल्यांच्यान चालू करूंक जाय सरकारान। कित्याक थंय फायदो जाता म्हणून करतात ते, पूण हांगा लोकांचो प्राण वता ताजें कांय पडिल्लें ना सरकाराक। म्हणून हांव मागणी करता की ताबडतोब, आनी हांव परत एकदां अपील ह्या सगळे हांगाचे लोक रावतात हांगा करता की फुडल्या फावट मोठ्या संख्येन हांगा येवचें आनी तुमच्या फॅमिलीचो प्राण हो आतां तुमकांच वाचोवचो पडटलो। कोण आमदार, खासदार आनी मंत्री हांगा तुमचो प्राण वाचोवपाचो ना, तांकां तुमच्या प्राणाचें कांयच पडिल्लें ना। म्हणून हांव मागता की सगळ्यांनी फुडल्या फावट मोठ्या संख्येन हांगा येवचें। एक इंडिविज्युअलाक जावं बाकीच्या हेंच्या खातीर न्हू हो प्रोटेस्ट आहा तो सगळ्यांक आहा। गोंयभर तुमी आयकता की लास्ट मंथाक 50 दिसाक 50 एक्सिडेंट जाले। आनी काल पयर आमी पळयता की जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आहा मिस्टर मोविन कुदिनो, तेणी प्रत्येकाक 2-2 लाख दिले मेल्ले हांकां, आनी अशें करून 5 करोड दिल्या। 5 करोड दिवपाचे जाग्यार मेल्लो मनीस गेलो, ज्या फॅमिलीचो मनीस आसा तो गेलो, पण ते 5 करोड त्या जाग्यार जर हांगा थोडी त्याच्या पयलीं जर थोडे असले जे ब्लॅक स्पॉट आहा तेचेर जर थोडी डायवर्शन नाल्यार थोडे मेजरमेंट घेतलेले जाल्यार एक्सिडेंट जावचे नासले। आयज तुमी पळयता आसतले जंक्शन आहा ते आमच्या संजय बर्डेन एक बरें नांव दिलां, मौत का कुवा म्हणून हेका, आनी खुबशे तेणी आंदोलनूय केलां। आनी आमचे सगळे म्हापशेकार, बाकीचे सगळे सिटीजन हेंच्यांनी खूब आंदोलनां हांगा केली। आंदोलनां करून जावचें ना, लोकांकूय त्रास जातले आमकांय खबर आहा। कित्याक हो जो स्पॉट आहा तो एक नॉर्थाक आनी सावथाक कनेक्टेड आहा। हांगा एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा, हांगा एक ग्रावंड आहा, भुरगे कितले वयतात हांगा, पेरंट कितले वयतात, जाणटे कितले वयतात हांगा सकाळचे। आनी जे जर स्कूल आसा आनी ह्या सायडीक आमच्या स्कुलांनी भुरगे वयतात,
एक फ्लायओव्हर हो आयकूंक येता कितें हो फ्लायओव्हर जाल्लो म्हणून, पण खंय तरी पयशे खंय तरी करप्शना खातीर हो फ्लायओव्हर तेंच्यांनी हे केल्लो आहा. कोणी सांगतलो हो जर नॅशनल जर हो डेव्हलपमेंटाचो हे आसा जाल्यार हेजें कितें आसा, धड सिग्नल ना. आनी मेन आमी पळयता पुलीस यंत्रणा, हांकां पुलिशेक दोश दिवन जावचें ना. कितें आयज पळयल्यार एक कॉन्स्टेबल होमगार्ड दवरला आनी थंयसर एक ते आमी येयल्या म्हणून, नाल्यार हांगा तरी रातचे कोणूच नासता. आनी गाडये पळयल्यार जशे हेवी व्हेहिकल वयतात, ट्रक वयतात, कित्याक गोंयांत खुबशीं कामां चालू आसात आनी त्या खातीर एक्सिडंट डेलीच्या डेली हांगा जाता. हो गोंयचो न्हू, म्हाका दिसता इंडियेचो व्हडलो स्पॉट आसतलो ज्याच्या चड एक्सिडंट जाता ती. आनी त्या खातीर हांव मागता की हांगा पुलीस पळयतल्यार आमी खंयच्या तरी खाचीन, खंयच्या तरी हेल्मेटाक कोणाक तरी बावडो बायकान नुस्तें हाडूंक वयता, भाजी हाडूंक वयता, हांकां आडयतात. पण असल्या जाग्यार 10 तरी पुलीस जाय. जे रमरल्स घातल्या ते सपाट जाल्ले आसा, सिग्नल्स ना, टिल्टेड रातचे कोण वयतलो जाल्यार ताका टिल्टेड रिफ्लेक्टर ना, अशें करून चलचें ना. सो म्हाका दिसता आमचो जो आमदार कार्लोस फेरेरा आसा तेणी हांगा ऑलरेडी ह्या प्रोजेक्टाक तेणी गडकरी कडेन दिल्या आनी ते सँक्शन जातले म्हणून सांगला. ते बेगीन हे सँक्शन करचे आनी ते सँक्शन जावच्या पयलीं म्हाका दिसता हेचेर थोर उपाय करचो. जसो जितेश बाबान म्हटला की थोडे जे मेजर्स आहा, थोडे जे हे घेतला ते आमच्या खुबश्या लोकांनी आमकां सांगला. तेचे सुचोवनेचेर आमी हेचेर 8 दिसाचो टायम दिता. 8 दिसाच्या टायमान आमी ते हे घेवन येतले आनी व्हडलें हांगा आंदोलन करतले. प्रत्येक हे सायडीच्या लोकांक सांगता की तेंच्यांनी येवचे. हो पॉलिटिकल हे न्हू, पण हे लोकांचे जिवाचो खेळ आसा. हांव अशें म्हणना की एक्सिडंट हो एक असो केला की गव्हर्मेंट हांकां लोकांक मारपाचो असो स्पॉट करून उडयला. जिते मारपाचे हे स्पॉट आनी मागीर तुमी 2 लाख तांकां दितल्यात. आनी कितलेशे तरणाटे हांगा क्रिकेट खेळोंक वयतात, फुटबॉल खेळोंक वयतात आनी खुबशे हांगा ग्रावंड आवडलो. ताका हांव मागता की सगळ्यांनी हेचेर आवाज उठोवंक जाय. आयच्यान हे आंदोलन सुरू जाता आनी तुमी प्रत्येक मिडियाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक खेपे तेंच्यांनी हाडून दिलेले आसा आनी आमचे जे म्हापशेचे आमदार आहा तेंच्यांनी मातशे जागे जावपाची गरज जाय. कळ्ळें की हो तेच्या भागानूय येता. आमच्या आमदारान जे कार्लोस फेरेरा हॉल्दोनचो आमदार आसा तेणी ऑलरेडी ताका दिला, पण ताका हांव मागता, रिक्वेस्ट करता हे दोनूय आमदारान वयर प्रेशर घालचो. कित्याक हांगा हे 2 आमदारूच जायना, हे खुबशे आमदार हांगाच्यान येता, CM हांगाच्यान वयता तेन्ना ताका जागो व्हरपाक 10 हांगा पुलीस असतात, बाकीचे हाका कोण नासतात. आता विजयान म्हटलें कितें, म्हापशेच्या आमदारान जागो जावपाची गरज आसा म्हणून. म्हापशेच्या आमदाराक सिग्नलां खंय बसूंक जाय ते म्हापशेच्या आमदाराक कळना. सिग्नलां एक्चुली हे रोडाक जाय आसली, ती सिग्नलां तेणी म्हापशा शहरान घातलेली आसा. हेजेरसून म्हापशा शहराचें आनी आमचें डेव्हलपमेंट हे आमदारा कडल्यान आमी कितें एक्सपेक्टेशन घेवपाचें. पूण आतां विजय म्हणटा कितें, सँक्शन जावपाक जाय म्हणटा. नितीन गडकरीन म्हणटा सँक्शन केल्लेलें आसा. हेज्या पयलीं जो एमावंट गव्हर्मेंट ऑफ इंडियन सँक्शन केल्लो नॅशनल हायवेक, तो सगळ्यांनी तेंच्यांनी झिरो घेवपाक जाय आसलो. जे इंजिनियर जे आसात गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन, हे कसले प्लॅन करतात. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा म्हणजे PWD आतां कोणा कडेन आसा, गोंयच्या CM कडेन आसा. आतां गोंयचो CM आपल्या फाटल्यान फुडल्यान पोलीस घेवन भोंवता. पूण हांगा लोकांचे जिवाची जी काळजी घेवपाक जाय हांगा, ते गोंयच्या CMाक हे माध्यमांतून सांगूंक करता हांव, तूं आतां लोकां कडेन कितें सांगपाक वयता. तुज्या फाटल्यान फुडल्यान पोलीस आसा आनी हांगा आमी रोड टॅक्स फारीक करून हांगा प्रत्येक जाण हांगा इन्शुरन्स फारीक करता. पूण आमी हांगा येवन ह्या मौत का कुवान येवन मरपाचें काय विचारता ताका. आतां आयज म्हत्वाचो प्रश्न म्हणजे हांगा हो रोड जो आसा, रावणाक कितली तोंडां आसली काय मुख्यमंत्र्याक हांव विचारता. कितली आसली तोंडां हांगा? 9 तोंडां आसली न्ही. हांगा पळोवंक गेल्यार रस्त्याक जवळ जवळ 9 तोंडाचे वयर हांगा जी रस्ते जे आसा, भाग पळोवंक गेल्यार मुंबय कशे 7 रस्ते कशे आसा, हांगा जवळ जवळ 9 रस्त्याचे वयर जॉयन हांगा जाता. त्या प्रमाणे हांगा जे लोक येतले कशे येतात, ते सायडीसून येत जाल्यार भंय दिसता. हे सायडीसून जेन्ना आमी भुरग्यांक जेन्ना ल्हान भुरग्यांक पेड्यांक उरता घेवन थंयसूर तांकां आमकां भंय दिसता, भुरगे आमचे भुरगे आमचे मरतले काय म्हणून. तेन्ना एका साद्या मुख्यमंत्र्याक हांगा येवन तुमी फोटो सेशन करता, म्हापशेचो आमदार येता हांगा फोटो सेशन करता, पूण हांगा कामाचें इम्प्लिमेंट म्हणटा कांयच जायना. आतां हांवें गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन पोलीस स्टेशनान म्हापशान कंप्लेंट दिल्लेली आसा. कितें कंप्लेंट दिल्लेली आहा, हेज्या फुडें जर एक्सिडंट जर कोणाक जालो तर PWD मिनिस्टर आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा इंजिनियर हे जबाबदार आसतले. कित्याक लागून येयल्ले फावटी आमची फकाणां करता आनी अख्ख्या गोंयच्या लोकांक सांगूंक करता, हे लोकांसून हे रस्त्यासून जे कोण वयतले आनी जर एक्सिडंट जर जालो तेन्ना
PWD मिनिस्टर आतां गव्हर्मेंट ऑफ गोवान गोंयचो मुख्यमंत्री आसा. ताका मुख्यमंत्र्याक सांगूंक करता हांव, तूं आयज लोकांक सांगतना कितें सांगता वचोन आमी डेव्हलपमेंट कसलें केलें म्हणून. विकसीत भारत जर तूं म्हणटाय, विकसीत जर गोवा जर म्हणटाय, आमकां हांगा तुजो विकास खंय दिसना. आमचे तूं गोंय विकीत आसा ह्या माध्यमांतसून. कित्याक लागून आमचो जीव आमकां म्हत्वाचो, आमची भुरगीं आमची म्हत्वाची आहा. जसो तुका जिवाचो भंय दिसता, फाटल्यान फुडल्यान पोलीस घेवन भोंवतात, हांगा पोलिसांक पळोवंक गेले जाल्यार ट्रॅफीक पोलिसांक सादे स्टुडंट शेल्टर ना. हांगा पळयात तुमची तेंची परिस्थिती कितें आहा ती. एका पोलिसाक कसलें प्रोटेक्शन हांगा ना. पोलीस वतान रावता, पावसान रावता आनी तेंच्या जिवाचेर कोण तांकां जर कोणी हाडून गाडी जर फाटल्यान फुडल्यान मारली जाल्यार कोण तेची जबाबदारी घेतलो. तांकां तुमी ड्रेस कसले दितात तुमी पळयात. रस्त्यार जे पोलीस रावतात, वतान रावतात ते, तेंचो ड्रेस तुमी वर्सान ताका 2 ड्रेस दितात आनी त्या ड्रेसाक तांकां एका हे ड्युटेक जे कोण रावतात, होमगार्ड रावतात आनी ट्रॅफीक पोलीस रावतात, त्यांचो ड्रेस तो तुम्ही पळयत न्हू. ताका दिसा एक ड्रेस पावना, तो 2 ड्रेस घालचे पडटा. पूण तांकां ड्रेसाकूच पयशे तुमी दिवपाचे, ड्रेसाकूच तेंच्यानी पयशे घालपाचे काय विचारता. हांव मागता सरकारा कडेन, आयज हेजेर पोलीस कंप्लेंट केल्ली आसा. हेज्या फुडें जर एक्सिडेंट जर जालो, PWD मिनिस्टर हाका जबाबदार आसतलो आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवान हांगा पोलीस प्रोटेक्शन सारकें दिवपाचें. सिग्नलां बेगीन घालपाची. तुमचे कडेन जायना न्ही जाल्यार बॅक करपाचें आनी सांगपाचें आमचे कडेन जायना. तेन्ना आमी हेची दखल घेवन हेजी आनी बरो इंजिनियर घेवन बेगींतल्या बेगीन काम करून गव्हर्मेंटाक आमी गोवा रिप्रेझेंटेशन दितले. आनी हेज्या फुडें हांगा नॉर्थ गोवाक जो श्रीपाद भाऊ जो भोंवता न्हू, तेन्ना हे तुजे कडेन सादें काम जाल्लेलें ना. तेन्ना तूं लोकांक कितें सांगतलो. म्हापश्यान भोंवता आसतना म्हापशेचो आमदार हाका जबाबदार आसा. हांव म्हापश्यानसून आसल्या कारण म्हापशेच्या आमदाराक विचारतलो प्रश्न. म्हापशेच्या आमदारान आपल्याक जाय थंय सिग्नलां घालूंक ना. हांगा आपल्याक जाय थंय सिग्नलां घातलेली आसा. देव बरें करूं. आयज आमी सगळे हांगा जमल्यात पेडा जंक्शनाचेर फॉर अ सिंपल रिजन. जो गव्हर्मेंट म्हणटा, सरकार म्हणटा की तांच्यांनी खूब डेव्हलपमेंट केला, पण आमी सरकारा कडेन मागता तुमी डेव्हलपमेंट करता पूण प्लॅनिंग करना. तुम्ही डेव्हलपमेंट करता पूण सब स्टँडर्ड डेव्हलपमेंट करता. तुम्ही आता हो रोड केला, हो नॅशनल हायवे, पूण जर तुम्ही कॅमेरा गुणयल्यार तुमकां दिसतले हांगा सिग्नल्स ना. मातशें वयर करा, हांगा एक सुद्दां सिग्नल्स ना तुमकां दिसतले. आमी बेश्टे येवन हांगा आवाज करना, आमी लोकां खातीर येयल्या हांगा. तुम्ही पळयलां आसतलें फाटल्या दिसान कितले एक्सिडेंट जाला युथाचे. हो गव्हर्मेंट कितें एक्शन घेता, हो गव्हर्मेंट कितें प्रिवेंशन घेता, कांयच करिना. आमचो विजय बाबान एक पॉयंट आतां काडलेलो की जेन्ना RTO ट्रॅफीक पुलीस म्हणटा आमी, बारीक सामान्य मनशाक ताणाव मारपाक तीग जाण आसता, लायसन्स चॅक करपाक, पोल्युशन चॅक करपाक, पूण जे जाग्यार लोकांचो जीव इज एट स्टेक थंय एकूच पुलीस. हाऊ वील वन पुलीस कंट्रोल सच अ बिग ट्रॅफिक दॅट्स मुवींग ऑल अक्रॉस इन ऑल द 4 sides? इट्स अ मॅटर ऑफ कन्सर्न. We asked the North Goa MP, Mr. Shripad Naik, where are you? Where is your thoughtfulness about the people of the North Goa? आणि आम्ही म्हणतात तुमकां प्लीज सगळ्यांनी चिंतून एक डिसिजन घेवचें. हो गव्हर्मेंट फक्त लोकांक पिशांक काडपाक उठला आनी कांयच ना. लोकांक लॉलीपॉप दाखयता, डेव्हलपमेंट म्हणून लॉलीपॉप दाखयता. पूण हांव म्हणटा देर इज डेव्हलपमेंट विदाउट एनी ग्रोथ. आयज आमी जे सामान्य मनीस रावला हांगा, वॉट इज द ग्रोथ दॅट वी आर हॅविंग इन आवर लास्ट 10 years? कांयच ना. दे कॉल डेव्हलपमेंट ओन्ली टू प्रेझेंट म्हणून तांकां आमी एक इव्हेंट कंपनी म्हणटात. तांकां कांयच पडलें ना फॉर यूथ. नो एट ऑल, नो कन्सर्न फॉर द लायफ ऑफ पीपल. एंड वी रिक्वेस्ट द गव्हर्मेंट टू टेक स्ट्रिक्ट एक्शन against this particular junction, which is a dead spot, a dark spot. We asked you to deploy more than 2 police who can control the traffic. We asked you to put proper signals out here, and we asked you to take action on this immediately. परसवाडा जंक्शनाचेर पुलाचें फावंडेशन घातलां तेन्ना थोड्या दिसांनी इंजिनियराक सांगलें हांवें, इसालें ते कोणें, बाबा हिंगा कितें करता तूं? ना इतलो पूल काडटा थिंगा वयता. हांवें म्हणलें हो म्हणल्यार फ्लायओवर जावंक जाय. आपू तारीख काडली म्हणटच फ्लायओवर जावंक जाय. हिंगा म्हणल्यार रावंड अबावट 7 roads आहा क्रॉसिंगाचे, ते म्हणल्यार तुमी ब्लॉक करूंक जायना. तेन्ना जाय मागीर हांवें म्हाज्या मोबायलाचेर सोडया आमच्या आमदाराक, म्हापशेंच्या आमदाराक, तिकलो कावन्सिलर आहा तेका आरोलकाराक, आमचे प्रेसिडेंट ऑफ म्युनिसिपालिटी आहा ते घातलेले हांवें. आनी तशेंच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक आनी PWDच्या मिनिस्टराक घातलेले मोबायलाचेर सोडया कितले वर्सां जाली ती पळय. आनी तेणी म्हाका 2 जाणांनी सांगलें वी आर टेकिंग केअर ऑफ इट म्हणून. आयज
This has become a death trap. Today this has become death trap. हे आमचे मारपाचे लोकांक काबार करपाचो हो आमचो सरकार. आयचो विशय जो आसा हो ह्या महामार्गाचेर अपघात जाता आनी अपघातान कितकेशेच बळी गेल्यात. त्या खातीर आमी आक्रोश व्यक्त करपाक सरकाराक दाखोवपाक सरकारा कडेन मागणी करपाक म्हणून आयिल्ले आसा. आमची इतकीच मागणी आसा की आमी वेळोवेळी मागत येयल्ले आसा की नियोजनबद्ध विकास जावचो. सरकार खंयचेय येवं पूण हे सरकार जे भाजपचें आसा हे सरकार नियोजनबद्ध विकास ह्या नियोजनबद्ध शब्दाकूच फाटो दिता आनी विकास कामां केल्या विकास कामां करत आसा अशें म्हणून एक प्रदर्शन करीत आसा. त्यामुळे नाहक बळी जे आयज हांगासर वयता तेका सरकार कारणीभूत आसा अशें म्हणून आमकां ठासून सांगचें दिसता. आयज हो विशय मांडटा आसतना सरकाराक इतकें सांगूंक जाय आनी जनतेकूय कळोवंक जाय म्हणून हांव हांगा सांगता की सरकार नियोजनबद्ध विकास करिना म्हणून जायत्या गोश्टीन हांगासर मेस जाल्ले आसा. हे मागीर गांवांत आसूं शहरान आसूं किंवा महामार्ग आसूं आनी ह्यो गोश्टी जावच्यो न्हय म्हणून कन्सर्न सिटीजन ह्या नात्यान हांव सरकारचो निशेध व्यक्त करता आसतना सरकाराक शिटकावणी दिता की ही अश्यो गोश्टी करूं नाकात आनी आमच्या जनतेची दिशाभूल करूं नाकात आनी नाहक बळी घेवं नाकात इतकीच मागणी करता. हांव आतां सांगूंक सोदता की हांगा आमी सगळे जाण जमलेला म्हणजे कित्याक फक्त की हो जंक्शन आहा पेडण जंक्शन आहा पळय तें जंक्शन अशें डेंजरस सामकें डेंजरस आहा. बड्ड्यान म्हटलें हेका की हो मौतका कुवा हांव म्हणटा हेका मौतका रोड म्हणटा हो. कित्याक हांगासर आमी हांगाच्यान हांगा डेली पासार जाता. हे दिसाचे तूं आतां पयशे दिताले इतले कंजेस्टेड जाता हांगा रातचे पयशे जाल्यार थोडे सारके लायटी पेटना काय ना तेन्ना हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की हो जाता तितलो जातो बेगीन की हेचेर फ्लायओव्हर येवचो. जेन्ना जसो नितीन गडकरी येवन गेल्लो ताका अप्रिशिएट करता की तेणें हांगा येवन पळयलें सांगलां तेणें सँक्शन जालां म्हणून पण हे आमचे हे बाकीचे आलेमा कोलेमा कोण आसा पळय तेंच्यांनी तो कित्याक युनिवर्सिटी घेयना हांव नको की हे आतां CM वयता तेन्ना तेज्या फाटल्यान 4 गाडयो वयतात 5 लोकांक क्लियर करतात आनी जेन्ना आमी वयतात पळय तेन्ना आमच्या हांगासर कोण हे करता कोण करिना. हे बाबडे दोन आतां BJPन म्हटलां तशें दोन कॉन्स्टेबल दवरल्यान हांगासर तेंचे हाल बाबडे ते आमच्या भशेनूच जाल्या. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता की जाता तितले होमगार्ड ट्राफीक पुलीसूय ना हांगासर होमगार्ड ते बाबडे आमच्या भशेनूच जिवाचेर ते दिसाचे हेचेर कितें हांगा काम करतात बाबडे तेंकां फाल्यां कितें कोण काडून मारून गेलो काय पडलेलें ना कोणाक सरकाराक काय पडलेलें ते फक्त आश्वासन दितात की तेका अमकें दितले तमकें दितले हे इतलेंच आमी फक्त आयकपाचें. थँक्यू. Hi, I'm a resident of this place. I stay in Pedem, okay, and and I want to know when is the flyover coming over here. This was a flyover that was decided some years ago when this highway was being constructed, okay, and now all of a sudden it has been scrapped. The plan has been scrapped and a proper road like this has been made over here. We have been promised a signal at this junction and there is no signals available here. Now this place has become a death zone, you know. There is a school, there are schools on the right of the highway and there's a sports complex on the left over here. Okay, and there is major crossing and this is the only junction where we can cross the road. Okay, we have got to go 2 kilometers down to go on the other side to use the service lane, and I've got to go 2 kilometers onto the the other side. So in either way I'm traveling off the route to go to my house over here. I find it really difficult to cross the road over here because of the high traffic happening over here. Second thing is, my mom, who's 71 years old, she rides the bike and I feel really scared when she's crossing the road over here. And like my mom, there are other senior citizens who use the bike and use other vehicles over here crossing this junction. It becomes so deadly. In case we have to go to the hospital, we have got to cross this highway. The hospital, which is the district hospital, is on to the right of the highway, okay, while heading to Panjim. And it's so difficult to cross this place. The problem is we are using the hospital and we meet an accident. If we meet an accident, it's not a big, massive. So I want the government to do something about this rather than just keeping quiet and saying, let this happen. Now there used to be rumbles over here, which they were very big. Okay, for some reason they've removed the rumbles and they made it small. You see the traffic over here touching around 80, 100. How are people going to cross this place with traffic going at that speed? We need answers over here. Can you please, resolve this concern of ours and not make this a death trap? Because someday or the other, lives are at stake over here. And I really hope that the government does something. We are really wishing that the government does something good for us. Thank you so much.
थँक्यू. हांगासर आतां सगळेच जाण एक आपल्या भशेन उलोवन जाले. म्हाकाय चड काय उलोवपाचें ना, पूण हें खूब वायट दिसता. हांगासर प्रत्येक दिसा मेळत तेन्ना हांगा एक्सिडेंट जायत आसता. आयकपाक खूब वायट दिसता, पूण करतले कितें? हें आमच्या सगळ्या गव्हर्मेंटाचें चुकलेलें आहा. हें जें जंक्शन अशें दवरलां तें सुरवातीकूच हायवे करतना जर मातशें कितें प्लॅनिंग केल्लो सारको जाल्यार हांगा फ्लायओवर जावन हे खुबशे गोश्टी एक्सिडेंट वाचपाक जातले. पूण ते आतां आजून पर्यंत कांय जायना. तेन्ना म्हाजी एकूच सरकारा कडेन विनंती आहा की तुमी मातशे कन्सर्न मनशांक घेवन बसोन बेगीनच्या बेगीन कितें तें सोल्युशन काडचें आनी हे मातशे हांगासरले एक्सिडेंट बी कमी जावचे, इतलेंच.